हांगा मुखार घर आसा त्या घरा वर्सान वर्स उदक ते सारके घरा वयतालें आनी वर्सान वर्सांक ती कंप्लेन पावताल्यो उदकाच्यो. सो त्या खातीर आयज आमी हें काम हाती घेतलें आसा. तशेंच आमच्या वाठारांत आमची आंब्यावतकार उदक पाविल्लें आसा, थोडीं घरांक उरल्लीं आसा आनी तें आतले बेगीनच DMFा अंडर आमी ती पायपलायन घेतली आसा. सो तेजेंय बी इनॉग्रेशन जातलें. ही सगळी काम करतना आसतना आमचे मदीं उपस्थित आमचे डॉक्टर गणेश बाबू यांचा खूब एक हेल्पफूल हात आसा म्हणूनच ही काम जाल्ली आसा. तशेंच मॅडम आमची सुवर्णा आसा, तेणें हांगा आमच्या गांवांत खुबशीं काम केल्लीं आसा, तांकांय आमकां थँकफूल आसा. आनी आमची जी पार्टी आसा भारतीय जनता पार्टी हेजे अंडर ही आमची सगळी कामां जाता. सो हांव आमचे प्रमोद सावंत डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री ताकाय हांव थँकफूल आसा. आमची कामां जी उरल्या ती अशीच जातलीं, खंयच्या कामां हेजो विलंब जावपा ना. थँक्यू. भितर आसा सावड्डेचो मतदारसंघ म्हणटनी ऑफकोर्स सावड्डे पंचायत तितूंत येता. आमी पळयता चिन्मयी नायक जे आसा सरपंच आसा बरेपैकी काम करता. आमदाराचे सहकार्य जे आसा किंवा जिल्हा पंचायतीचे जे मेंबर आसा तेजें सहकार्य किंवा इतर पंच जे आसा हांकां बरोबर घेवन डेव्हलपमेंट कसो करपाचो जाल्यार चिन्मयी कडेन शिकपाची गरज आसा. आमी पळयतात आंब्यावतकार वार्ड नंबर 1 भितर जर पळयत जाल्यार जवळ जवळ 30 लाखाची कामां जी आसा तेगे टेन्युरा भितर जाल्यार जे पंच म्हणून थंय निवडून येयले तेगे हितून जाल्यार जशें वाड्याचें काम जे आसा डेव्हलपमेंट जो मनाक घेवन करता आनीक वाड्याची जर पडोवन वचत जाल्यार तो पंच कितलो एक्टीव आसा हें कळोन येता. सरपंच जाल्या नंतर कितले प्रोएक्टीव आसपाक जाय हें चिन्मयीन दाखयिल्लें आसा. आनीक कोणाचो भेदभाव करनासतना किंवा आपलो विरोधी कोण तरी पंच आसा तेजी कामां खंय अडोवन दवरप हें न करता सगळें बरोबर घेवन वचोन ही पंचायत सांबाळून दवरप किंवा पंचायतीचें नांव वयर हाडपा खातीर ही कामां जी आसा ती चिन्मयी नायक जी आसा सरपंच करतात. आनी हितून तेका जर मेळ्ळो जाल्यार तो स्थानीक आमदार जो आसा डॉक्टर गणेश गांवकर आनी आमी पळयता एक्स पंच जो आसलो उल्हास नायक जो आसलो ह्याच सरपंचाचो देर जावन आसा. हेणी सुद्दां आपल्या टेन्युरात ज्या पद्दतीन कामां केलीं हें पळोवन खंय तरी चिन्मयीक त्या वाड्याक भितर संदी मेळ्ळी आसा. आनीक बऱ्याची बरी कामां जी आसा ती चिन्मयी नायक सरपंच म्हणून आयज करता. आयज आमी दुसरे तुल्यान जर पळयत जाल्यार तेज्याच टेन्युरा भितर हांगा जे डिस्ट्रिक्ट मिनरल फावंडेशन सावथ गोवा हेणी तांकां हांगा डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन गाडी दिल्ली आसा. आनीक ह्या हितूंतल्यान जर पळयत जाल्यार पंचायत खंय तरी विकासाच्या दृश्टिकोनांतल्यान पावलो मारता हेंवूय दिसून येता. म्हणजे एकंदरीत जो आमी वार्ड नंबर 1चो डेव्हलपमेंट पळयता तसो इतर भागाचोय डेव्हलपमेंट तुमकां ह्या दोळे मुखार येता. इन गोवा खातीर उदय देयकर सावड्डे.